म्हापसा नुस्तें मार्केटांतल्या 5 नुस्तें विक्रेत्यांक समन्स मेळ्ळ्यात। नुस्तेकारांचो एकवट दाखोवपा खातीर 10 एप्रिलाक म्हापसा नुस्तें मार्केट बंद दवरपाचो निर्णय नुस्तें विक्रेत्यांनी घेतला। बायलांचो फोटो आनी आधार कार्डां घेवन तांकां सतायिल्ल्यान तांणी पुलिशेंत कागाळ केल्ली। नुस्तेकारांनी जवाहर शेटयेच्या विरोधांत पुलिशेंत कागाळ नोंदयिल्ली। स्वताक तो आरटीआय एक्टिव्हिस्ट म्हणून घेता, पूण बायलांक सतायता असो ताचेर आरोप आसा। ताचेर कारवाय जाली ना, पूण डेप्युटी कलेक्टरान खंय नुस्तें विक्रेत्यांक समन्स धाडला। आपली बाजू मांडपाक पुराय मार्केट बंद दवरून 10 एप्रिलाक सगळ्यांनी डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांत वचपाची तयारी दवरल्या। आयकात नुस्तें विक्रेत्यांक। तो जवाहर शेटये न्हू आमकां खूब सतोवपाक लागला। आमी पयलीं तेची कंप्लेन दिली पुलीस स्टेशनार, पण आमच्या आजून तेंच्यांनी एक्शन घेवंक ना। तो मागीर कंप्लेन दिवन तेणें आमकां पळय कलेक्टरान समन्स धाडला की तुमी 10 तारखेक 10 साडे 10 सुमार थंयसर या म्हूण। आतां आमी सगळीं एकवटान रावून ताका कितें तें पूस शिकयतली। जर तर तो आयकना न्हू जाल्यार आमी तेच्या घरा कडेन वचून बसतली। इतलेंच म्हाजें सांगणें आसा। तेणें कितें तें सारको आमचो सोक्ष मोक्ष करूंक जायो बरे भाशेन। सदी दिवन तो म्हणटा कितें आमी तेची कंप्लेन केली खंय, तो हितून बाजारान येवंक दिना म्हणून कंप्लेन केली परतूय ताणें आमची। तरी पूण आमी वगी रावली। आतां आमी वगी रावपा सारकी ना। तेजें कितें तरी आमी घेतलेच कितें तरी। आमची सगळ्यांची एक निर्णय आसा की आमी सगळीं एकवटान वयतली थंयसर हितून कलेक्टरान आनी शटडावन करतली मार्केट बुधवार दीस। फूल मार्केट आख्खे सकाळचे 5 ते सांजेचे 8 पर्यंत फूल मार्केट बंद करतली आनी थंय वयतली। आनी आमची सगळीं जी वेंडरां आसा न्हू तीवूय बी थंयसरूच वयतली। फीश मार्केटाची वेंडरां आसा तीवूय कलेक्टरान वयतली। म्हणटा पळय तो कित्याक आमच्या मार्केटान येता। आमी इतल्या वर्सां 40 वर्सां जालीं हांव मार्केटान येता आनी आमच्या वांगडा सगळीं आमी भाव भयणां कशीं वागता जाणा। आनी आतां हो कित्याक आमकां किल्लोस करता। तो आमकां इल्लो सतायता, तेजें आमकां हें बरें दिसना। आनी तेणें आमच्या 5 जाणांक कंप्लेन करून मामलेदारान व्हरपाचें ताणें केलें। तें आमी वगी रावचें ना। ही आमची मनशां, आमी तेंच्या बरोबर सगळीं जाणां वयतलीं मार्केट बंद। होच आमचो तांकां सपोर्ट आहा। आनी तो तर आमचें आयकना जाल्यार ताका पळय कितें करूंक जाय आमी ताका बुची करतलींच। बुधवारा दिसा आमचे मार्केट आमी बंद करतली। शेटी आमकां येवन त्रास दिता। सगळ्या बायलांच्या फुड्यान रावता, सगळ्या बायलांच्या फुड्यान रावता आनी बायलांक अच्छे करून पळयता। आनी आमी मार्केट बंद करतली फक्त शेटयाक लागून। आनी मार्केट बंद करून खंयच न्ही, खंय वचपाक मार्केट बंद करून आमी कलेक्टरान वयतली। ती म्हणटा की आमी सगळीं येतली। तुमीच कित्याक वयता 5 जाणां येतली मुगो सगळीं। 5 जाणांक कलेक्टरान आपयला। 5 जाणां हय 5 जाणां। ती म्हणटा 5 जाणांक तुमकां कित्याक आमी सगळीं कोण हो जवाहर शेटये? मार्केट निरीक्षक, नगरसेवक, सोपो एकठांय करपी, बायल विक्रेत्या कडल्यान तो बायलांचे फोटो आनी आधार कार्डां कित्याक मागून घेता? जागे दिवपी हो कोण? बायलांक प्रश्न पडला। कित्याक तर जायते जाणां कडल्यान ताणें फोटो आनी कार्डां घेतल्यात। डेप्युटी कलेक्टराकय हो प्रश्न पडटलो हय। म्हाजे कडसून तेणें हें घेतलेलें आधार कार्ड आनी फोटो, पण हांवें ताका पुलीस स्टेशनार व्हरना बरोबर म्हाजे आधार कार्ड आनी फोटो दी म्हणून। तेणें म्हाका दिवंक ना। म्हाका तेणें मागीर हांगा बस स्टँडार हाडून दिला। कित्याक ते आपूण जागो दिता म्हणून घेतलेलें तेणें। तुमकां आपूण जागो दिता वाटून इतलेंच। आनी काय ना। म्हाजें नांव सरिता चोडणकर। म्हाका जागो बीन कांय दिवना। हांवें पण म्हाजें लेटर घेतलें न्हू, परतून आधार कार्ड आनी फोटो घेतल्या। म्हाका ते सगळ्यांक खूब जाणां हांवें बाबा दिवंक ना। हांवें एकल्यानूच दिवंक ना। ही आसा सगळ्यांना दिल्ली हांगाच आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।